exactly the so-called smart city has been turned into a big scandal and a scam. I am involved as a steering committee member appointed by the central government in 2007-2008 under Kamal Nath. And being a member of the central committee then, I know everything what is happening from Junum to the so-called Amrut to the so-called smart city. Everything has gone topsy-turvy and it has become a big racket in recent days. Now, there are two aspects of it. One is scientific aspect for which I have the expertise, and then there is administrative aspect, very important, where money is involved, how the things flow. Fortunately, during the time when I was an expert there at the national level, our friend Elvis Combs was a commissioner in this. So he knows exactly the full details, how the garbage plant, the smart city, hopping of buses, all this was planned, how pay parking, smart pay parking, all this was there in the plan. I was there. Then slowly in 2012, Manoj Parrikar took over, and then the things cascaded at such a low level that today only Elvis is there still, will be able to explain to you the financial. If you want later on anything more about a technical aspect, scientific aspect, I am there for you. We can have another press conference, but this is more to deal with the financial aspect, and therefore I am very thankful to Elvis for taking up this opportunity to explain to the thing, so that in a month or two we are going to have election. And this should be able to be, people may have informed choices later on to make. थोडे इन्फॉर्मेशन कितें मेळ्ळा पळय ते तितूंतल्यान स्टडी केल्या आनी हे हितूंतल्यान एक दिसता की 669 करोड 669 कोटी टॅक्स पेयराचे कशे लुबाडपाक वतले आतां आनी थोडे खावनूय उडयले हे म्हणपाक हरकत ना. 669 करोड आंकडो कित्या वयल्यान येयलो काय म्हणटले तुमी? हो आंकडो ह्या वेबसायटी वयल्यान येता. पळय ही वेबसायट या, ही जावन आसा गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाची वेबसायट. ह्या वेबसायटीचेर हो पळय नॅशनल आंकडे दिसता हांगा, आनी आमी आतां रियल टायम गोवाचे हांव परत एकदां रिफ्रेश करून दाखयता तुमकां. गोंयचे आंकडे पळय अशे आहा. हे पणजेचे पळय 669 करोड 30 प्रोजेक्ट्स. हे 30 प्रोजेक्ट टेंडर स्टेजीर आसा म्हणून दाखयता. तातूंतले 10 प्रोजेक्ट कंप्लीट जाले म्हणून दाखयता 16 करोड. वर्क ऑर्डर स्टेजीचेर 356 करोड पणजेचे आसा. तितूंतले 196 करोड सेंट्रल गव्हर्नमेंटान धाडल्या पयशे. 118 करोड ऑलरेडी ट्रान्सफर केल्या. इमॅजिन पणजी स्मार्ट सिटी प्रायवेट लिमिटेड, दॅट इज अ स्पेशल पर्पज व्हेकल, आनी गोंयच्या सरकारान 113 कोटी दिल्या. तातूंतले 116 कोटी मोडून युटिलायझेशन सर्टिफिकेट सुद्दां धाडल्या ताणें. हे हांव कित्याक दाखयता, हे रियल टायम आतां हे जे फिगर आहा हे जेन्युइन फिगर्स फ्रॉम द गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया सायड. हे मिशन जे आसा, हे पणजेचे मिशन जे आसा ते CCPच्या अंडर येता. पूण दुर्दैवान हांवें फक्त एक 10% कावन्सिलरांक विचारलें. हांगा पणजे 30 कावन्सिलर आसा. ताणें म्हाका सांगलें हाजेर बातमी काड म्हणून. तेन्ना हांवें पयलीं कावन्सिलरांक विचारलें, बाबा हाजेर कितें चल्लां? जाल्यार तिनूय कावन्सिलरांक झिरो नॉलेज. आनी तिनूय रुलिंगान जे आसा ते कावन्सिलरांक हांवें विचारलें. ते म्हणटा आपल्याक कांयच खबर ना. बरेचशे सिटीजनांक विचारलें. हांगा आवेर्तीन मिरांडा आसा ताकाय विचारलें, बाबा तुमी पयलीं कन्सल्टेशनाक गेल्ले तेन्ना सुरवातेक? ते म्हणटा कन्सल्टेशनाक गेल्ले पूण ताचे उपरांत ताचे फॉलोअप कांयच ना. आतां तुमी पळयलें जाल्यार स्मार्ट सिटी म्हणल्यार कितें?
नॉट ओनली फॉलो अप, इवन सिंपल बेसिक थिंग आम्ही सांगले कितें झेब्रा क्रॉसिंग फॉर सिनियर सिटीजन, लेडीज, यंगस्टर्स, चिल्ड्रन. पणजेन जर पळोवपाक गेल्यार क्रॉसिंग करूंकच मेळना. फुटपाथेर सावन तो रस्त्यार दुसरे फुटपाथेर वचपाक जाय, झिब्रा क्रॉसिंग ना चड कडेन. आनी झिब्रा क्रॉसिंग आसल्यार देखून थिंगा गाडयो लायतात. फुटपाथ सामको ना. बेसिक थिंग वी डोंट हॅव फुटपाथ्स and without simple like zebra crossing or a pedestrian, what kind of smart city we are talking of? There is स्मार्ट सिटी म्हणल्यार एक आता पळय हांव दाखयता हांगा स्मार्ट ट्रान्सपोर्टेशन, रेजिलियंट वेस्ट मॅनेजमेंट सोड, रोबस्ट इलेक्ट्रॉनिक इन्फॉर्मेशन सिस्टम हो एक ताचो मेन भाग आसा. रोबस्ट इलेक्ट्रॉनिक इन्फॉर्मेशन सिस्टम म्हणजे सिस्टम जे आसा ते लोकां मुखार अशें आसपाक जाय की लोकांक क्लिक ऑफ अ बटन इन्फॉर्मेशन मेळपाक जाय. आता पळया ही इमॅजिन पणजी म्हणटा ताची वेबसायट, इमॅजिन पणजी हाची वेबसायट ती वेबसायट म्हणटा ही पळय, ही आता इमॅजिन पणजीची वेबसायट विच इज अ स्पेशल पर्पज व्हेहिकल टू हँडल दीस प्रोजेक्ट्स. CCPचे 669 crore जे आसा हे गव्हर्मेंटाचे हे सिटी स्मार्ट करपाक फाटल्यान ही वेबसायट आसा. ही वेबसायट कोणेय उगडून पळोवची. ह्या वेबसायटीचेर इन्फॉर्मेशन झिरो डायरेक्टली हेजे कडेन वयता हांव टेंडरा कडेन. हे टेंडर हे टेंडर दाखयता 2018 झेब्रा क्रॉसिंग. हाचे कितें जालें कोणाक खबर ना. बारीक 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 प्रोजेक्ट्स ओके इतलेंच दाखयता हेजेर आनी कांयच इन्फॉर्मेशन ह्या वेबसायटीचेर मेळना. जाल्यार स्मार्ट सिटी पळय म्हणटा ती रोबस्ट इलेक्ट्रॉनिक इन्फॉर्मेशन सिस्टम म्हणटा ते सगळें बंद. आता आमी CCPची वेबसायट पळोवया. ज्या म्युनिसिपल बॉडीक हे जे काम जाच्या खातीर हें काम जाता हे पळय ही CCPची वेबसायट. हांगा हे पिक्चर पळयलें जाल्यार श्यामप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम दाखयता युनिवर्सिटी कडचो. हो आतां विकपाक काडला, ताजेर आमी मातशें मागीर येवया. हो आतां ताणें प्रायवेट सेक्टराक विकपाक काडला आनी आमी डायरेक्टली एकच पळोवया CCP वेबसायट. तेजेर कांयच इन्फॉर्मेशन ना. रोबस्ट इलेक्ट्रॉनिक इन्फॉर्मेशन सिस्टम स्मार्ट सिटीक जाय तेजेर कांय ना. हे पळय हे स्मार्ट सिटी हे मुद्दम पळोवया. हांगा स्मार्ट सिटी जर क्लिक करीत कांय दाखयना. अमृत लोड जाता कांय दाखयना. परतें तशेंच जालें पळय. सो अमृताचेरय कांय दाखयना. सो इन अदर वर्ड्स हें सांगपाचें इतलेंच की जे स्मार्ट सिटी खातीर एक रोबस्ट इलेक्ट्रॉनिक इन्फॉर्मेशन सिस्टम आसपाक जाय. स्वता इमॅजिन पणजीची वेबसायट झिरो, नो इन्फॉर्मेशन आनी CCPची वेबसायट इन्फॉर्मेशन झिरो, नो इन्फॉर्मेशन. जाल्यार 669 crores कशें खंय वयता सिटीजनाक कांय खबर ना म्हणटा आमी. आता फुडें पळया. आतां एक रिटर्न रिप्लाय दिल्लो तेन्नाचो मिनिस्टर मिलिंद नायक, आतां जो घुस्पला सेक्स स्कॅन्डलान, ताणें असो रिप्लाय दिल्लो की हे थोडें कित्याक सांगचें पडटा 669 crores गेले खंय. तर ताणें रिप्लाय दिल्लो पळय पॉयंट नंबर 2 की मास्टर सिस्टम इंटिग्रेटर फॉर गोवा इंटेलिजंट सिटी मॅनेजमेंट सिस्टम हॅज बीन पेड 22.49 crores एज मोबिलायझेशन एडवान्स. हे कित्या खातीर 180 कोटी टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट. हो कसलो प्रोजेक्ट कॉस्ट? कॅमेरा घालपाचो प्रोजेक्ट कॉस्ट. सिटी भितर कॅमेरा घालपाक 180 crores प्रोजेक्ट कॉस्ट. आज 5 वर्सां जाली मिशन पिरियड. पयली मिशन पिरियड 5 वर्सांचो सोंपलो. आतां ताणें जून 2023 पर्यंत वाडयला. जाल्यार एकूय कॅमेरा पडोंक ना. आनी म्हाका इतलेंच म्हणपाचें आहा की 180 कोटीचे कॅमेरा घालतले खंय. अनऑफिशियल इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा ते भशेन 10 मिटरांचेर 20 मिटरांचेर हे कॅमेरा घालून हे पयशे खावपाची मांडणी चालू आसा. आनी ही कोणें घेतला हो ताणें लार्सन अँड टुब्रो सारके कंपनीन हो कॉन्ट्रॅक्ट घेतला. हे इतले पयशे खावपाचे लूट मारपाचे तयारीन आसा. थोडे खाले आसतले. दुसरो फुडें पण पळया. आबा नारायण लांबा एंड एसोसिएट्स वर पेड 32 lakhs एज फीज फॉर कन्सल्टेशन प्री टेंडरिंग. टेंडर काडचे पयलीं कन्सल्टेशन करपाक. कितें कसलें कन्सल्टेशन करपाक? हे कन्सल्टेशन तांच्या ऑफिसाच्या इंटिरियर डिझायना खातीर कन्सल्टेशन.
इंटिरियर डिझायन आर्किटेक्ट आमचे कडेन हांगा कितलेशे बरे बरे आर्किटेक्ट आसा पणजे, जाल्यार ताका एक कन्सल्टंट घालून इंटिरियर डिझायन कसो करपाचो तातूंत ताणें 32 लाख खाले. आतां एक्चुअली तांच्या ऑफिसान कसले इंटिरियर डिझायन काम जालां तें आमकां खबर ना, ताजे डिटेल्स चडशे मेळना. सालगांवकार संचाराक खंय 14 लाख दिल्ले स्मार्ट रेडिओज वायरलेस नेटवर्क एंड मास टावर फॉर पणजी. स्मार्ट रेडिओ वायरलेस नेटवर्क कितें आयिल्लें दिसना लास्ट 5 वर्सांक. 42 crores paid to Shalaka Infratech in private limited to convert Ribandar's overhead power cable into underground. हे 42 crores कशे मोडले त्याच्यार कांयच इन्फॉर्मेशन ना, वेबसायट त्यांची दाखयना आनी एक CCBची वेबसायट दाखयना. मागीर फुडें अर्बन मास ट्रान्झिट कंपनी ताणें 28 lakhs दिल्या कितें करपाक, एक इन्सेप्शन रिपोर्ट फॉर कॉम्प्रिहेन्सिव मोबिलिटी प्लॅन फॉर पणजी आनी स्टेट ऑफ गोवा. हो जर रिपोर्ट पळयशा जाल्यार इट हॅज गॉट ओनली 55 pages. हो पळय हो तो 28 lakhsचो, हाका फक्त 50 आनी 5 पानां आसा हें मुद्दम दाखयता. हो पळय आतां हो पळय कॉम्प्रिहेन्सिव मोबिलिटी प्लॅन करपाक इतले पयशे जे दिल्या की एक पान हाजे एक पेज. हो पळय हो इमॅजिन पणजी पार्किंग पॉलिसी फॉर पणजी गोवा. सो ईच पेज ऑफ दिस इज कमिंग टू 55,000 अप्रॉक्सिमेटली. 55,000 जस्ट फॉर दिस इंडेक्स. आनी ताणें ह्या रिपोर्टान तुम्ही मुद्दम ते हो वेबसायटीर मेळटा रिपोर्ट ड्राफ्ट पब्लीक ट्रान्सपोर्टेशन पॉलिसी. जस्ट फॉर 55 pages दे हॅव चार्ज 28 lakhs. आनी कॉपी पेस्ट जॉब हितून कांयच ना, फक्त 4 पेजी पणजेचेर उल्लेख आसा. आनी दे हॅव कंपेर्ड विथ सिटीज लायक बार्सेलोना. बार्सेलोना बरोबर पणजीची तुलना केल्या. सो दिस इज हाव अनदर 28 lakhs हॅज बीन सायफंड ऑफ. आता फुडें पळया. You don't have to go to Barcelona. पणजे जर पयल्यार पार्किंग पॅरलल पार्किंग उंचे संवसारांत चलता सगळें. गाडयो पार्क करता ते सायडीक आनी गाडी पार्क करता. म्हणजे गाडयो पार्क केल्यार भायर सरूंक जायना आनी रस्त्यार गाडयो वचूंक जायना. कंप्लीट ट्रॅफिक जॅम. आता ताणें रिप्लायन आनीक एक सांगलें की 95 crores हॅज बीन पेड टू अ कंपनी फॉर कॉम्प्रिहेन्सिव प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट इन्क्लुडिंग कन्सल्टन्सी फॉर डिझायन रिव्ह्यू डिटेल इंजिनियरिंग प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट. हे खंय गेले सगळे इतले पयशे, हाचो कांय थाव मेळना. हे मोठे स्कॅम जाल्ले आसा पळय. आतां हे हाजेर येता. दीस टेबल इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. 396 crores. हो टेन्युअर सरकाराचो सोंपता हो आतां सरकार भायर वचपाचे वाटेर आसा. ह्या वर्सा भितर ह्या इमॅजिन पणजी स्मार्ट सिटी प्रायवेट ताणें इतले पयशे डिस्ट्रिब्यूट केल्या. दिस स्पेशल पर्पज व्हेहिकल इमॅजिन पणजी स्मार्ट सिटी प्रायवेट लिमिटेड वॉज formed only to see that these projects are executed under one umbrella. आता त्यांचे कडेन कांयच जायना म्हणून ताणें डिस्ट्रिब्यूट केला. PWD डिव्हिजन 3 काडल्या आनी 135 कोटी दिल्या. जी सुडाक काडल्या आनी 120 कोटी स्मार्ट रोड. नाउ दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. 135 crores. The time for completion of this project is 3 years, 36 months. Whereas smart roads time for completion of these projects is 18 months. So smart roads झाल्या उपरांत परत पणजे फोडपाचे तयारीन आसा ते. सो 120 कोटी is going to be wasted because that project cost which is given is 135 crores, which is the time period given is more than the smart road project. सांत इनेज आता क्रिकाचे खबरो कितली वर्सां चलता. परत 90 crores काडले आनी WRDच्या हातान घातल्या. PWD डिव्हिजन 3 परते आनी 8 कोटी दिल्या स्मार्ट वॉटर मिटर्स म्हणून. बोपा वॉटर वर्क्साच्या नावार 15 कोटी दिल्या. कंपाल फुटबॉल ग्राउंड जो हांव आसतना फाउंडेशन घातलेलो ताका आनी 30 कोटी दिल्या जी सुडा कडेन. आनी एक विशेष म्हणल्यार व्हेरी इम्पॉर्टंट की हितून GSIDCचो आस्पाव ना. जी GSIDC लेट मनोहर पर्रीकरान घडोवन हाडिल्ली की मेजर इन्फ्रास्ट्रक्चर घेतले म्हणून तांचो आस्पाव ना. सो हातून भितर कशें चलता तें तुमकां कळपाक जाय. जी सुडा कडेन आनी PWD कडेन जें काम थापलां that itself shows that something is wrong. But आमी कितें म्हणटा इतले पयशे गेले खंय. हे पयशे वचपाचे फाटल्यान हेतू कोणाचो कितें आसा हे आतां फायनली चड लांब करना जावपाक. आय एम ओनली सेयिंग की व्हडले हे जे पळय टर्म्स आसता प्री टेंडर कन्सल्टंट PMC
प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट कन्सल्टंट, CPMC कॉम्प्रिहेन्सिव्ह प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट कन्सल्टंट, PIA प्रोजेक्ट इम्प्लिमेंटेशन एजन्सी, PIU प्रोजेक्ट इम्प्लिमेंटेशन युनिट आणि प्रोजेक्ट रिव्ह्यू मॉनिटरिंग कमिटी. खूपशे असे टर्म्स मेळटले तुमकां हितून. हे लोकांक घुसपावपाचे आणि हेचे फाटल्यान खूपशे पयशे सायफन ऑफ जाल्ले आसा. हितून आनी कांयच दुबाव ना. आमकां आतां फायनली प्रेझेंट इश्यूज कितें आसा ते सांगपाक जाय. IPS जे कितें CDC पळय घडोवन हाडिल्लें स्पेशल पर्पज व्हेहिकल, this is a registered company, government company under the registrar of companies, under the Companies Act. हाचे आयकूंक आयला ते भाशेन एकूय ऑडिट जावंक ना. हाचे आयकूंक आयला ते भाशेन हाणें रिटर्न्सय फायल करूंक ना. ROC जे बिझनेसमॅन आसा तांकां खबर आसतली. ROC भितर तुका एन्युअल रिटर्न फायल करचें पडटा, ऑडिटेड स्टेटमेंट दिवचो पडटा, तें करूंक ना. रजिस्टर ऑफ कंपनीज. सो इन अदर वर्ड्स ही कंपनी बोगस. ही कंपनीज बोगस जाल्ली आहा. Not existent. If they have lost their registration. हय, हांकां नोटीस काडल्या म्हणून आयकलां. आतां ती गव्हर्नमेंट कंपनी म्हणून मातसो टायम दिला आसतलो. एप्रॉक्सिमेटली 50 जाणांक एम्प्लॉय केल्ले हे IPS CDCL स्पेशल पर्पज व्हेहिकलान. ते खुबशे लोक सोडून गेल्ले आहा. ताच्या फाटीं खंय एक MD अपॉयंट केल्लो, तो कसो अपॉयंट केल्लो कोणाक खबर ना. ताणें खंय वाट लायली अशें स्टाफ सांगता भितरले आनी ताका मागीर काडचो पडलो. ताका कशें अपॉयंट केल्लो तांय खबर ना. CCPचे एकूय कावन्सिलराक हाची म्हायती ना. हे हांकां पळय निवडून दिल्ले आनी आतां स्मार्ट सिटी करपाक मुखार सरले सगळे. तांकां कांय खबर ना. मेयराक खबर आसा जाल्यार म्हाका खबर ना. लोकल MLA कितें खबर आसा ती म्हाका खबर ना. लोकल स्टेक होल्डर्स जे आसा, जे सिटीजन ह्या शारांतले, तांकां कोणाक कांय खबर ना. हो पळय आमी एक उदाहरण म्हणून हांगा हाडला, हवेडीन मिरांदा. सो हितून CCP काय हितून इन्वॉल्वमेंट दाखयना आपलो. आनीक आतां GTDC गोवा ट्युरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाक खंय बसीस घेवपाक, स्मार्ट बसीस कितें तें आमकां खबर ना. तांकां ते थोडे पयशे दिल्या. हाजे पयलीं गोवा ट्युरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान पणजे हो म्हणून बसी हाडलेल्यो. हो म्हणजे हॉप ऑन हॉप ऑफ अश्यो भोंवताल्यो त्यो. तितून कोण बसनासलो. ताजें कितें जालें कोणाक खबर ना. कितली लुटमार जाली आनी कितले पयशे आमच्या टॅक्सपेयराचे गेले तेंय कोण सरकार सांगना. हाज्या पयलीं बायोडिझल ट्रान्सपोर्ट कितें हाडलो. 2 बसी घेतलेल्यो. बायोडिझलाच्यो 2 बसी घेतल्यो. ताजे फाटल्यान कितले पयशे गेले तेंय रॉटिंग इन कडंबा डिपो. बायोडिझलाच्यो 1 किलोमीटर चलोवंक ना. कोणाक पब्लिकाक यूज करूंक ना, कांयच ना. सो टॅक्सपेयराचे पयशे बुडोवन उडयले. एम्फिबियस बस म्हणून कितें दाखयताले फाटीं GTDC, तोय फेल्युअर जाल्लो आसा. एक सी प्लेन म्हणून हाडून दाखयल्लो, तोय फेल्युअर जाल्लो आसा. आनी तरी सुद्दां GTDCच्या हातान पयशे घातल्या स्मार्ट बसी घेवपाक. हे ऑलरेडी सांगलां कितें G सुडा आनी GSIDC कडेन कांय ना. आतां एक GSIDCन पयलीं एक स्मार्ट रोड केल्लो फ्रॉम मिरामार सर्कल टू दोनापावल सर्कल 150 कोटी मोडून. तो स्मार्ट रोड आतां कितें जाला तो तुमी वचून मुद्दम लोकांनी पळोवचो. त्या स्मार्ट रोडाचेर कसली दुर्दशा जाल्या ती. थंय एक्सिडंट जाता, थंय अनऑथोरायज पार्किंग जाता नाका त्या सुवातेर. इट इज फुल ऑफ क्रॅक्स. नो ड्रेनेज ऑफ वॉटर स्टँडिंग. आतां मोस्ट इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट म्हाका सांगपाक जाय. थोडी स्टडी केल्या ताचेर. ती प्लॅन जो केला, कोणें केला तो आतां लोकां मुखार ना. तो करता आसतना काजिनोचो एस्पेक्ट जो आसा, काजिनो पळय आतां इंडस्ट्री कशी थंय चलता, ताचो इम्पॅक्ट ह्या सिटीचेर कसो पडटा आनी फुडें हाचे कशें हँडल जातले ताचो कांयच उल्लेख केल्लो दिसना. Not even the carrying capacity, the tourist carrying capacity of Panjim city is not there. आतां हे जे सांतोमेर लोक रावता, ओल्ड सेक्रेटरीचे सरभोंवती लोक रावता, कलेक्टरेटाच्या लागीं लोक रावता आनी हो पळय हो विक्टीम जाला थंय. हाका घरान भितर सरपाक मेळना, भायरूय सरपाक मेळना. नो पार्किंग झोनान जे डेली नो पार्किंग आसतना सुद्दां पार्किंग जाता. थंय सकाळीं डायरेक्ट सांगपाचें म्हणल्यार नॅचरल कॉल सुद्दां लोक कजिनो वयले घेवन आसा ते आन्सर करता. हांव हाजेर उलयना की कजिनो काडपाचें काय दवरपाचें, दॅट इज नॉट अ इश्यू हियर. आमी म्हणटा तुमी स्मार्ट सिटी 669 crores टॅक्सपेयराचे मोडून जे कितें प्लॅन करपाक सोदता तातूंत भितर स्मार्ट करचे सुवातेर ही सगळी घाण हाडून हांगा घातल्या. ती पयस करपाचें कोणाचे हितून लक्षांत येना दिसता म्हाका. आनीक ह्या स्मार्ट सिटी भितर ह्या शाराची हेरिटेज प्रोटेक्ट करपाचो कांय आस्पाव ना.
कित्याक हे आतां पळय जितली कामां दिल्या तितून हेरिटेज प्रोटेक्शन कांय ना, जितलीं झाडां पळय आतां पडटा ताची अफॉरेस्टेशन करपाचें कांय हितून प्लॅन आमकां दिसना. पोल्युशन मॅनेजमेंट, व्हेहिक्युलर एमिशन हे मॅनेज करपाचें कांय हितून दिसना. क्लायमेट चेंजीचेर फाटीं एकदां म्हाका याद आसा टेरीन रिपोर्ट दिल्लो की पणजी एंड सराउंडिंग कोस्टल एरियाज आर वल्नरेबल टू क्लायमेट चेंज. हे इतले पयशे 669 crores मोडटा आसतना हाचो कांय उल्लेख केल्लो दिसना. आमचे कडेन हांगा बरे बरे लॉयर आसा, हांगा आमचे कडेन बरे बरे प्रोफेशनल आसा, डॉक्टर्स आसा, आर्किटेक्ट्स आसा ह्या शारान, हांगा सोशल सायंटिस्ट आसा ह्या शारान, जाल्यार हांगा कोणाकूच कांय पडोंक ना अशें दिसता. गोवा इंजिनियरींग कॉलेज आसा सरकाराची, आतां NIT चालू आसा, IIT गोंयांत चालू आसा, डॉन बॉस्को कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग चालू आसा, मागीर तुजी पाद्रे कॉसेसांव कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग चालू आसा. इतल्यो प्रोफेशनल इन्स्टिट्यूशनां आसून सुद्दां ह्या शारान जे स्मार्ट सिटी चल्लां तें कशें चल्लां ताचेरूय कोणाक कांय पडोंक ना. तितल्यान सोंपना. अमृत म्हणून आनी एक सेपरेट मिशन आसा, अटल मिशन फॉर रिजुविनेशन एंड अर्बन ट्रान्सफॉर्मेशन. अमृत, ह्या अमृता खाला की 100 कोटी सुमार आतां मोडले. खंय मोडले, कितें मोडले तें खंयच कोणाक दिसना. स्मार्ट सिटीची सायट आसा ती झिरो, CCBची वेबसायट आसा ती झिरो, आनी हाचे वयल्यान एक सिद्ध जाता की दिस इज अ मेजर स्कॅम which needs to be taken into account. गव्हर्नराक आमी सिटीजन बरयतले की हाचेर कितें तरी एक्शन जावपाक जाय. मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन अफेअर्स जी आसा तांचें आमी लक्षांत हाडटले. कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ताचेर ऑडिट कांय करूंक पावंक ना, 5 वर्सां सोंपलीं. आनी आमकां एकूच म्हणपाचें आसा दॅट दीस इज टर्निंग आउट टू बी अ मेजर स्कॅम. जेन्ना लोकल MLA म्हणटा की 70 कोटीचे स्कॅम जाला जॉब मार्केटान, जॉब रॅकेटान जी चल्ल्या ते 70 कोटी, आनी दीस इज विदीन हिज नॉलेज 669. सो हांगा 713 719 कोटीचे टोटल हे स्कॅम. ग्रेटर पेडीएन कितें चलता तेजेर हांव कांय उल्लेख करिना बिकॉज आय डोंट हॅव नॉलेज. पूण दीस इज टर्निंग आउट टू बी अ मेजर स्कॅम. What is very important also, of port building, fisheries department, instead of doing something for fisheries, they are given it to casinos. The whole Mandavi River is been encroached 60 meters inside, 100 meters wide. The jetty not Bandili for people for internal transport is completely used by Big Daddy. Big Daddy is using the whole thing instead of the people. So we must understand. Today's main highlight is what is public funds are being looted and there is absolutely no transparency. So we request the government to please come clean on this expenditure and explain to us where has the taxpayers' money gone. Why this pre-tendering? Is it to avoid tendering process? Was there a tender for pre-tendering? How are these contracts given? The public wants to know. The government has to be transparent on this expenditure because it's taxpayers' money and not a small amount of money, the huge sums of money. And coming just before the elections, why is this? Is it some freebies being distributed to some politicians or businessmen? Who are these people who are the beneficiaries of this loot? The government has to come clean and explain to the public the taxpayers' money, where the money has gone, and what was the actual expenditure conducted on, for what purpose. If you look at Panjim, it's decaying, complete decay. There are no footpaths. You go to Sandhilaj, there is no footpath. If you see Panjim, the transit movement is not there. Complete congestion, pollution, anybody parks anywhere. Where is this smart city? We don't even have the basic amenities of every city requires. Now I can request also. And that is the आम्ही अनेक विषयांचेर pertaining to the Panaji city, we are working as a team under the esteemed guidance of Dr. Joe. आणि सगळी सिटी हे कॅझिनोच्या हेजें आसा, म्हळ्यार कॅझिनो इलिगल आनी इलिसीट हांव म्हणटा. तांच्यांनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे वॉटर इनलँड वॉटरवेज एक्ट सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो आसा, मागीर स्टेटीचे रिवर नॅव्हिगेशनल थोडे नॉर्म्स जे आसा ते कांयच ते पाळिना आणि अंदाधुंदी सगळी चल्ल्या आणि होल ऑफ गोवा नोज इट. आणि पणजेकारांक आमकां कल्पना आसाच. एक मोठो सिरियस विषय म्हणल्यार थ्रू अवर रिलायबल सोर्सीस वी केम टू नो दॅट ओल्ड सेक्रेटरिएट बिल्डिंग जे आसा, जुने सचिवालय
Adil Shah's Palace, which is a prominent heritage monument of the entire state. हांगा कॉन्स्पिरसी जाल्ल्या की प्रायवेटायज करपाची. आमकां भंय पडला considering the current credibility of this corrupt government, they might outsource old secretariat to the casino lobby because the location itself is overlooking the Mandavis आणि सगळे हांच्यानी जी पापां हाडून दवरल्या मांडवीन कझिनो जे हाडून दवरल्या इल्लीगल त्या लॉबीक हे ओल्ड सेक्रेटरीएट सुद्धा दिवपाक फाटी फुडें पळोवचे ना. हे आमी जावपाक दिवचे ना. कझिनोचे जे त्रास जे जाता ताजेर आमची इनडेप्थ स्टडी जी आसा ती डॉक्टर जोच्या अंडर गायडन्साच्या अंडर आमच्या सगळ्यांची चल्ल्या आणि हे हो जोपर्यंत मांडवीतले कझिनो हालचे ना तोपर्यंत वी वोंट गिव अप. आणि सगळे ताका कितें कितें जें करूंक जाय लिगल ताजें हें जें आसा रेमिफिकेशन्स जीं आसा जाय जाल्यार कोर्टान सुद्दां वचची गरज पडली जाल्यार हो आमचो आवाज जो आसा तो असोच उरतलो. आणि ओल्ड सेक्रेटरीएट आदिल शाह पॅलेस कोणाचेय समजा कॉन्स्पिरसी पणजेचो आमदार आसत हे सरकार आसत मुख्यमंत्री आसत तांणी समजा घाट घातला तो ओल्ड आदिल शाह पॅलेस कझिनो लॉबीक दिवपाची जाल्यार हाचे मोठे परिणाम ह्या सरकाराक आणि ह्या आमदाराक भोगचे पडटले. ही जी श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम होय प्रायवेटायज करपाक फुडें काडला, फुडें सरला सरकार. म्हाका चड दूख भोगता कित्याक रायट फ्रॉम स्क्रॅच वो वयर हाडपाच्या फाटल्यान हांव आशिल्लो. आनी आज स्पोर्ट्समॅन आनी स्पोर्ट्स वुमन जे आसा आनी भुरगीं जे आसा जे स्पोर्ट्स क्षेत्रांत वयर सरूंक सोदता, शो मस्ट गो ऑन म्हणपी हो मिनिस्टर आतां लास्ट भायर वयता वयता हे स्टेडियमूय विकपाक लागलो. हाचे फुडें म्हाका दिसता जेएमसीचे मुखार आसा तोय विकतले, पेडेय विकतले, स्विमींग पूल अजून तो कंप्लीट जावन तोय विकतले. चिकाली पळय कितें चल्लां थंय पळय तांची नदर गेल्ली आसा. आनी हळू हळू हो स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर जो टॅक्स पेयराच्या पयशांतल्यान तयार जाला तो रेडीमेड प्रायवेट सेक्टराक दिवपाची येवजण हो सरकार करता. स्पोर्ट्स वुमन आनी स्पोर्ट्समॅनाक ताणें काबार करून उडयल्या. गेल्या 5 वर्सांत न्ही, हाचे पयलीं सुद्दां सगळे न्हिदून आसा, म्हणजे न्हिदायले हांकां सगळ्याक. गोवा ऑलिंपीक एसोसिएशन कितें करता म्हाका खबर ना. स्पोर्ट्स एसोसिएशनां जी आसा ती सगळी थंड बसल्या, कोणाक काय पडोंक ना अशें दिसता. म्हजी एकूच मागणी की स्पोर्ट्स एसोसिएशन जे आसा आनी गोवा ऑलिंपीक जे एसोसिएशन आसा ताणें तरी फुडें सरून आनी ताचो चेअरमॅन जो आसा युनियन मिनिस्टर श्रीपाद नायक ताणें तरी मातशें लक्षांत घेवचें की ह्या भाशेन जर हे विकत गेले जाल्यार आमी आनी स्पोर्ट्स आनी म्हणटात ते आनी कांय उतरच घेवपाची आनी गरज पडची ना. आमी सगळे घरा बसल्यार चड बरें जातलें. अशें करून हे गोंयचे स्पोर्ट्स कल्चर सगळो डॅमेज करून काबार करून हो सरकार उडयतलो. दिसपाक तुमी म्हणलें की हे आतां मिशन जें आसा तें 5 वर्सांचें मिशन. 2016 ही सुरवात जाल्ली आनी हे मिशन इम्प्लिमेंट करपाक एक स्पेशल पर्पज व्हेहिकल जे म्हणटा आतां IPSCDCL इमॅजिन पणजी स्मार्ट सिटी डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड ही कंपनी रजिस्टर जाल्ली. आनी ह्या कंपनीचो कारोबार जो आसा तो आतां 5 वर्सां कितें जाला तें कोणाकच खबर ना. आमकां एकूच बेनिफीट तितून मेळप म्हणजे स्मार्ट सिटीचो पयलो एक फॅक्टर म्हणल्यार रोबस्ट इलेक्ट्रॉनिक इन्फॉर्मेशन सिस्टम्स. तुमचें कितें चल्लां तेंच पयलीं सौदेर तुमी दाखयना. कन्सल्टेशन ना. लास्ट कन्सल्टेशन वॉज हेल्ड इन 2018. मिस्टर गोवेश एक सांग म्हाका ताजो तेन्ना कोण आसलो MLA ऑफ पेंजीम? तेन्ना MLA लेट मनोहर पर्रीकर आशिल्ले. JNNURM आनी स्मार्ट सिटी भितर फरक इतलोच. ताजे कितें इंटरफियरन्स आसले ओवरसीइंग आसले वा नासले? JNNURM स्कीम जी बरी स्कीम आसली, बरी मिशन आसलें तें. 90% government was giving, central government was giving 90%, only municipality 10. Now it is 50-50. That scheme should be Parikaran ते मिशन जे आसलें तें डिफरन्स म्हणल्यार that was totally under CCP, for Panaji, and CCP was supposed to manage that. ताजेर खूबसो प्रोग्रेस जाल्लो. लॉट ऑफ फंड्स ऑल्सो वेर रिलीज्ड. गव्हर्मेंटान यूज करूंक ना, कितें करूंक ना, आय डोंट नो. इवन सांतिनेज नाल्ला आतां पळय ते परते पयशांची खबरो करतात. दॅट टायम ऑल्सो देर वॉज कॅश. MLA चो रोल हा ऑफ द आतां तो रुलींग गव्हर्मेंटान आसा ताका सगळी खबर आहा.
आनी ताचो मिनिस्टर जो आसलो UD मिनिस्टर तो आतां ह्या सेक्स स्कॅन्डलाक लागून आतां पयर घरा गेला. ही सगळी खबर आहा तांकां बिकॉज विदाउट द सँक्शन एक्सपेंडिचर सँक्शन इतले पयशे कोणूच मोडूंक शकना. सो टॅक्स पेयराचे नाव ऑफ द सिटी म्हणटा MLA चो रोल हा ओ ना आणि आताचो MLA हा पळय तो व्हेरी गुड रोल टू प्ले इन दिस ओ ही ओवरसी He has a role to play. ताजो जो role autonomous by the CCP. See, there is a board. Yeah. बोर्ड ऑफ दी स्पेशल पर्पज व्हेकल, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स. आतांच सांगला एक MDची खबर केल्ली आहे. त्या MD कसो अपॉइंट केलो ती कोणाक खबर ना आणि सरकारान ताचेर क्लॅरिटी दिवंक ना. अजून हाजे ऑडिट म्हणटा ते जावंक ना. 5 years. No returns have been filed. That is why I am calling this as a scam. कलर ग्राउंड करपाक आतां ताणी डिस्ट्रीब्यूट करून दवरल्या तो केन्ना जाता खबर ना पूण सद्याक ताका सांगला टेंडर कर म्हणून. म्हाका इतलें म्हणपाचें आहा की जेन्ना एक सेपरेट तुमी कॉर्पोरेशन फॉर्म केलें आनी हे सगळे प्रोजेक्ट इम्प्लिमेंट करपाक ताणें जाय आसले तुमी आतां हाका वाडटा ताका वाडटा तो कितें करता हाका खबर ना. सेम ग्राउंड बारांक सुविधा कितें फॉर्मेशन हय तोच सेम ग्राउंड. म्हाका इतलें म्हणपाचें आहा स्मार्ट सिटी करता जाल्यार सगळें इंटिग्रेशन आसपाक जाय सगळ्या डिपार्टमेंटाचें. म्हणून हो स्पेशल पर्पज व्हेकल एक IPS CDC म्हणून तयार केल्लो सगळ्यांक एका हेजेर छत्रेच्या अंडर हाडपाक. जाल्यार आतां हे वेगवेगळे कामां करता. तो कोण स्मार्ट रोड करता म्हणटा, कोण PWD सिवरेज पंचान घालता म्हणटा, सिवरेज कॉर्पोरेशन दुसरेच कडेन बसला ते कितें करता कोणाक खबर ना. सो देर इज नो क्लॅरिटी, देर इज नो इंटिग्रेशन ऑफ ऑल दीस डिपार्टमेंट्स. म्हणजे वाट लागतली. म्हणून हांव कितें म्हणटा पणजी ऑलरेडी इट वॉज स्मार्ट, लोक बरे आसले, लोकांचें एक कल्चर आसलें, लोक हॅप्पी आसताले हांगा. पणजे सदांच आमी आयकून आयिल्ले की पणजे इज अ व्हेरी सॅटिस्फायड सिटी. पूण तुमी आतां येवन हे लोकांचे 669 crores मोडून ही अनस्मार्ट करून वाट लावून वचपाच्या मार्गार आसा. स्मार्ट आमकां निजो